एक कसं कितें तुमकां कशें कळ्ळें उजो लागलो कितें जालां हो स्वयंचलित प्रकल्प पाणी प्रकल्प गेल्या 8 मार्चाक माननीय मुख्यमंत्री यांच्या हस्ते शुभारंभ करून सगळ्यांक कार्यान्वित जाल्ले आनी जवळ जवळ 90 ते 95% लोकांक ते उदीक आतां पर्यंत पावलां. काही प्रमाणात त्रुटी आसा आनी ह्याच्या सकयल कांयशी जागा आसली ती जागा पडीक आसलेल्या कारणान पाणी आसलेल्या कारणान आमकां एक आदेश येयलो की त्या जागेन तुमी कितें तरी क्रॉप घेयात इमिडिएटली. म्हणून आमी कितें केलें आतां पेडी घेवन कांय शक्य ना म्हणून आमी 45 डेजचे मका बियाणे आसा ते मका बियाणे पेरले. ते मका बियाणे पेरल्या पण समस्या अशी निर्माण जाली की थंय रातची गोरवां आनी त्रास करपाक लागले. म्हणून आमकां ते अंडरग्राउंड डेव्हलपमेंट एजन्सीन तुमी ती वयर मॅन्युअली कंपाऊंड करून सद्या जे वर्स हें करा म्हणून आमी ते वयर करताले. जवळ जवळ एक 1:15च्या सुमाराक हांगासर काळो धुंवर दिसपाक लागलो आमकां भरपूर. म्हणटकूच हांवें ते इंचार्ज संदेश मराठी जो ऑपरेटर आसा ताका हांवें फोन केलो असो असो धुंवर दिसता जाल्यार आपूण मला कळटाली लायनीचेर खंय गेला आपूण पळयता म्हणून आमी वयर येवना कित्याक जप करून हांगासर CCTV तुमी कित्याक गेल्ले अशें इन्क्वायरी जाली म्हणून आमी वयर येवना. पूण तो येयलो आनी मागीर म्हणपाक कोण आहा तितक्या मनशांक पळोवन तुमी घेवन वयर यो म्हणून आमकां. आमी ते 5 मनीस आसले आनी त्या प्रमाणे हांव धांवत येयलो वयर पळय जाल्यार सगळो हांगासर उजो पेट्टा हांगासर. आनी उजो पेटल्या उपरांत हांवें हेका फोन मारलो पंच मेंबर आहा पळय बोला कोडगांवकर ताका फोन मारलो. तो येयलो हांगासर आनी आमी ते बाकीचे मराठी आमचो संदेश मराठे हरी मराठे ते येयले आनी आमी प्रयत्न केले माती घेवन ती विझोवपाची आग. पण ती आग इतकी भडकलेली की फुड्यान वचणें शक्य नासलें. मागीर शेजागोवा जी कंपनी आसा ते कंपनी कडेन आमी टँकर आमकां दिवचे म्हणून टँकर मागयले आनी तेन्ना पयलीं आमी पुलिशेकूय तिणी कॉल केल्लो फायर ब्रिगेडीकूय कॉल केल्लो आनी टँकर हाडल्या पण टँकरीन हाडून जी कितें लायन ती आमी ही हें केल्या कालवार केल्या. पूण ताका आतां सगळे कडेन बुराक पडल्या उज्याच्या कारणान ते लिकेज जाल्ले आसा. पूर्ण पाणी सकयल पर्यंत वचना. त्यानंतर पुलिसेन रिपोर्ट करून गेले फायर ब्रिगेड येवन नंतर आमी सगळी ही एरिया आसली ती भिजून घेतली कारण जवळ थंय डिग्री सायड आसा तो उजो ताका जर गेल्लो जाल्यार ताका मोठ्या प्रमाणात हानी जातली तेंची. आनी इतकें आमी केलां. आतां प्रकल्प 4.5 कोटींचो प्रकल्प हो जवळ जवळ 95 फार्मर्स शेती बागायतदारांक हांगासून जवळ जवळ 6.5 किलोमिटर सगळ्यांक बेनिफीट जाता. आनी ह्या प्रकल्पा बद्दल कोणाक कितें वायट दिसता आनी कित्याक लागून अशें करता ही पयली घटना न्हू. ही जवळ जवळ 3री-4थी घटना. पयली जेन्ना उजो लायलो तेन्ना हांगासर जी पंप हावसा पर्यंत लायन आसा जवळ जवळ 70 लाखाचें नुकसान केल्लें आतां. टोटल पायपलायन दोन एकदां उदक घातलो पळय जॉयंट जाय दुसरे ते सगळे जळोंक ना म्हणून परत दुसरे दिसा आयल्यान सगळी अख्खी पायपलायनूच कितें घालून जाळून उडयली. आनी काल परत चालू जाल्या उपरांत परत खंय तरी उदक घातला आनी हे विघ्न संतोशी तरी काम केल्लें आसा. आनी ही प्रचंड प्रमाणात ही नुकसानी कित्याक लागून ते करता बाबा तांकां नाका जाल्यार नाका तरी म्हणून सांगचो बाबा आमकां बेनिफीट दिवचें. आमी बेनिफीट कोणाकूच चुकोवना जे रिलेटेड हांगा उदीक आसा प्रत्येकाक जे पेडीफीड फार्मर जावं ते बागायतदार फार्मर जावं आनी कसले फार्मर जे फार्मींग करता तांकां सगळ्यांक प्रत्येकाक आमी हें उदक पावयल्लें आसा आनी सगळे सॅटिस्फायड आसा. काही प्रमाणात प्रकल्प नवीन आसा काही प्रमाणात खंय लिकेज कितें आतां रिपेरींग काम ते चालू तेंच्या अंडर जे आसा पळय ते काम करतात. पूण हे अश्यो घटना करून कितें करपाचें चिंतलां आनी कितें तें आमकां काय 3-4 फावटी जर तुमी जालें अशें म्हणटा अजून कोणाकूच जावं ना. तक्रारी आमी खूब केल्यो तेन्ना फाटीं जेन्ना मेजर जाल्ले चौकशी वेळार ना अजून काय अजून चौकशी जाली पूण कोण तो मेळना न्हू. चौकशी सखोल चौकशी जावपाक जाय हेजेर. हे परत जे प्रकार घडटाले हेची सखोल चौकशी जावपाक जाय. कारण हो गोंयांतलो न्हू तर इतिहासांतलो आमच्या देशांतलो पयलो प्रकल्प जे मायन पिठाचें उदक काडून बागायतदारांक दिता. कारण हे नॅचरल सोर्स आमचो आमची शेती बागायतदार 95 फार्मर्साची तुमी इंटू 4 जर गेले जाल्यार कितले आंकडे जाले ते सगळे उदक निर्वाह ह्या हेचेर करताले. आनी जेन्ना हे मायनींग फील्ड जेन्ना खोल गेले तेन्ना आमचे माननीय मुख्यमंत्री तेन्ना आमदार जाल्ले तेन्ना ते एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन आमी हो प्रस्ताव घेवन शेतकरी सगळे गेल्ले. तेन्ना मुख्यमंत्र्यांनी तो प्रकल्प हें करून केंद्राक धाडलेलो की अशें अशें मायनींग पिठाचें उदक हें डायवर्ट जाल्लें आसा हेचे कडेन ताका लागून तांकां प्रोजेक्ट दिवचो म्हणून सेंट्रलासून प्रोजेक्ट हो तेन्ना पास जावन येयल्लो. तेन्ना 1,53,00,000 तो पास जाल्लो आनी आज ताची जवळ जवळ 4.5 कोटीचेर प्रकल्प पावन पूर्ण टॉप जाला. पूण हे विघ्न संतोशी काम कोण तरी करता हेचो सामको पूर्णपणे आमी सगळ्या शेतकऱ्यांच्या मार्फत सुल्लाचे हांव निशेध व्यक्त करता. पूण इतलो प्रकल्प व्हडलो करून आतां असो जो म्हणजे उजो घालून हो खंय तरी जनतेच्याच पयशाचो हय आमचेच पयशे न्हू सरकाराचे पयशे शेवटी सरकाराचे पयशे म्हणजे आमचेच पयशे न्हू. आमी सरकार म्हणजे सगळे आमी सरकारीच न्हू सरकारच्या पयशाचो. आनी दुसरी गोश्ट कितें मेळटा तेच कळना म्हाका उजो घालून. एक बाबा सगळें सांगूं येता कितें बाबा लुकसाण जाता. आतां कोण एक मायन सोडली न्हू जाल्यार कळना कितें जालें. पयलीं हे मायनींग वॉशिंग करपाक वापरतले पळय आमी तेंचे तो परमिशन घेतला. इवन तांकां सुद्दां आमी सांगला इन फ्युचर जर आनी कोणा कडेन मायन जर गेली जाल्यार ही जी एरिया आसा ती आमी पळय उलयल्या की ही एरिया आमकां कडेक दवरची जेणे करून तुमी जर मायन स्टार्ट केली जाल्यार ह्या पाणी हे जे नॅचरल सोर्स आसलो पळय हे आमची शेती बागायतदाराचें पाणी तेचो वापर तुमी केलो
तर त्याचा परिणाम आमकां जावपाक जायना फुडें इनकेस मायन स्टार्ट जाली जाल्यार तेच तेंच्यांनी मान्य केल्लें आसा. सध्या उदक चालू आसा, सध्या उदक चालू आसा. पूण ही नाशाडी आता ही नासाडी आतां हें पळयात न्ही, आतां हें उदीक फुटल्या उपरांत तेजें प्रमाण कांय प्रमाण 10% तरी कमी जालें उदीक. आनी जर आमी काल पावोंक नासले जाल्यार हें सगळें आमकां कांयच मेळचें नासलें. आनी इवन जर पावोकूच नासलें कोण येवकूच नासलें न्हू, इवन आमकां कंपनीन टँकर दिवंक नासली किंवा फायर ब्रिगेड दिवंक नासली जाल्यार तो डिजी सेट थंय काबार जातलो आनी सगळ्यांक सत्यानाश जातलो आसलो. ह्या एरियाक कितें म्हणटा? हे सुर्ला सोनशी मायन म्हणटा. सुर्ला सोनशी मायन पूर्व काळीन ढेप्याची मायन न्ही, डेम्पो मायन. त्यानंतर ती सिजा गोवान टेक ओवर केली. आतां सिजा गोवा कडसून आनी कोणी तरी घेवन जाल्यार काय कोणी तरी कितें ऑप्शन जालां अशें कितें आमी आयकता. पूण आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्या तुमी आमकां मायनी भितर तशें करता हें काय ना, पूण आमचें जें पाणी आसा तें आमकां कमी जावपाक जायना हांगासर. कित्याक आमकां पयलीं मायन सुरू जावन पयलींच्या काळा पासूनचें पाणी आमकां हें. आतां मायन खोल केल्ल्या कारणान झरे डायवर्ट हांगासर जाल्या, ताका लागून ते पंपींग सिस्टम करून आमकां दोतोरान मुद्दाम दिले आसा. आनी तेचो फायदो बऱ्यापैकी शेतकऱ्यांक जाता. पूण हे बिगीन संपूचे काम कोण करता काय आमकां कळपाक आयडिया. शेतकऱ्यांक वेवस्थीत उदक मेळना, ह्या खातीर सरकारान जे पडींग शेती आसली त्या शेतकऱ्यांक एक केले आनी तांकां उदक दिवपाचें प्रयोजन केलें. आनी ते एक हांगा बरो पाणलोट प्रोजेक्ट केलो आनी केरळांतलो हो पयलो प्रोजेक्ट आसला. त्या कारणान आमच्या मुख्यमंत्र्याचे सगळ्याक एक वाव जाली आनी शेतकरी आनी सरकार मेळून शेती लावपाचे कामाक जम आसतनाच कोणी तरी विघ्न संतोशी मनशान हांगा पायपांक म्हणजे उजो घातला अशें म्हणटा. पूण खरे कडेन कळोवंक शकलें ना. पूण प्राथमीक हे पळयत जाल्यार अशें दिसता की कोणी तरी मुद्दम लायला अशें दिसता. अशें शेतकऱ्यांचें म्हणणें आसा की कोणी तरी मुद्दम लायता आनी अशेच प्रकार ह्या फुडें बी 2-3दा घडलेले आसा. तेन्ना हे येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जर बंद जालो जाल्यार फुडें येणाऱ्या भविश्यांत शेतकऱ्यांची खूब हालत जातली. शेती पडींग आसली ती खंय तरी आतां लागवडी खाली येता, पूण ते तर उदकूच बंद जालें जाल्यार तेंची शेती करून कांयच फायदो जावचो ना. तेन्ना हे जे प्रकार घडटा तेजेर सरकारान विशेष लक्ष दिवन आनी पुलीस यंत्रणा जावं आनी कोणी सगळ्यांनी हेजी सकल चौकशी करून अशे घटना ज्यो कोण घडयता तांकां योग्य शासन दिवचें अशें शेतकऱ्यांचें म्हणणें आसा. आनी जर अशेच प्रकार घडले जाल्यार शेतकऱ्यांक बी शेती लावपाचें नर्वसपणां येतली आनी येणाऱ्या काळान जी शेती सद्या लागवडीक येता ती बी येवपाची मार्गाचीच बंद जातली. तुम्ही पळयतात GNH. आस्ता पावस मरे टायर धोल्या मरे मुझे भाशे हड्डे जाले इथे. टायर चेंज कर मरे. योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यार विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. अरे वाह. योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव.